फ्री सरमन प्रेझेंटेशन घडून हाडटात ग्लोबल गोंयचो आवाज. डायवसूदोर चालते जाला या समाजान. डायवसून कितल्याचे जिवीत लिपला काळुका. डायवसिताय फुडले जिवीत सारूक सुका. डायवसितोच फामिली मोदे व्हडले तुफान. डायवस म्हणजे आमचे भाशेन घोटास्पो. तांच्या मोदे उबी फोटांनीक दुस्पो. तोडतीन वचोन तोडटात ती एक बोट. नको आसतात कोऱ्या मोगाची किंमत. नको आसतात कोऱ्या मोगाची किंमत. माय तुजी ताच्या सांगाताकची येता. पाय तुजो वायट वस्तोऱ्याशी दिसता. भावो पण तुजी डायवर्स दिवता. उदवधू तुजी आतां चिंतून रडटा. माय पाय दोशी भुरग्याचे जातात वाटे. तांच्या फुडारीची विते कांटे. एकाच रुखाचे कातो तो ते सांगे. बिरातना वायट वीज लागतात कोठे. मोग बिरातना वायट वीज लागतात कोठे. रूपाची दौलतीची करून ताणी आपल्या गोराब्याची केली ती दुर्दशा. थोड्यांनी केली भुरग्याक आपल्या काशा. रोगताचो पोसपून गोराब्याक दागानीक निराशा. एकामेकांना जाल्यार व्हड चूक पासून. करून वरात ती तुमी सोसून. जाणटी जातोच कितें फायदो तो चिंतून. सुखी जिवीत एकामेकाक बोगसून. कितल्या पेटाय वसान ते तोडून. सासनाक दोशी एकामेकाक ती सोडून. आवय बापूय सोंपता उस्के ते काडून. डायवसाचें पावल नाका मागता हात जोडून. डायवसाचें पावल नाका मागता हात जोडून.